तुम्ही कितले पोटी 3-4 पोटी चिंतला तुमच्या भुरग्याक इस्कोलाक घालच्या पयले हांगा इतले फीस आसात हांवें घाली जेवा ना जायते पोटी ना कित्याक तुमकां कळीत आसा त्या इस्कोलांत बऱ्यांतले बरें शिक्षण मेळटा तितले मात्र न्ही फाल्यां ती व्हड जावन खंडी जावन एक बरें काम मेळटलें आनी बरो सांबाळ मेळटलो कितले पोटी तुम्ही 3-4 पोटी चिंतना एक शॉपिंगाक वचून आयटम घेवच्या पयल्या बिलकुल ना कित्याक जांक पुरो ते ड्रेस जांक पुरो एक गॅजेट ते तुमकां चिंतला ते गरजेचे आनी हांव ते घाल्यार म्हाका तो उपकाराक पडटा आनी हांव सुबीत दिसता वा सोबीत दिसता तितले मात न्ही हांवें एक गॅजेट यूज केल्यार एक प्रेस्टीज इन्क्रीज जाता म्हजी आनी तितले मात न्ही जायते जाणांनी खामाक तरी उपयोग केला जांक पुरो कितले फावटी तुम्ही चिंतला हॉटेलाक येताना ओके हांवें हे पयशे होगडयले जाल्यार गेले म्हणून चिंता खंडीत ना जायते फावटी आमी येता बिंदास करशीत आनी आमकां जाय कितें ते घेता आनी घे जायच पूण म्हजे सवाल तुमचे लागीं जावन आसा कितले फावटी तुम्ही कामाक सेरवल्या उपरांत तुमच्याच एज्युकेशनाक तुम्ही पयशे करशिल्यात 10 फावटी चिंतला कोण ना ह्या कोर्साक हांवें एटेंड जायचे गिनाका हातूं एटेंड जाल्यार कितें फायदो म्हजो वेळ वेता हांवें पयशे वेस्ट करीचे पडटा म्हणून सांगना हे हांव जाणा कित्याक हांवें पयले कोर्स पुरो जॉईन जावच्या पयले या म्हणजे म्हाका एक मेंटर मेळच्या पयले हांवें तेंच केल्लें जावन आसा त्या खातीर हांव तुमकां सांगते तसा इलॉन मस्क स्पेस एक्स म्हणले रॉकेटाचे ताचे एक कंपनी आसा आणि त्या कंपनीत ताणें इन्वेस्ट करच्या पयले ताचेच $1 लाख ताणें ताच्या रॉकेटा विशयांत शिकच्या खातीर ताणें स्पेंड केल्ले जावन आसा म्हजे कडेन तुम्ही विचारशात जाल्यार म्हजी PhD जाल्या उपरांत PhDक म्हाका फेलोशिप मेळ्ळें ताच्या उपरांत जायत्या मेंटर्सांक आनी जायत्या कोर्सांक लगभग 50 लाख रुपये हांवें म्हजे करशिल्यात आनी त्या देखून आज तुमचे मुखार हांव उबी आसा म्हाका अजून उडास आसा म्हजो पप्पा कुली कामाक वेतलो आणि जायते पोटी तो रूख कतरचे काम आणि अशें लांकडा कतरचे काम करतलो आणि हांव हर एक दीस म्हज्या पप्पाक ऑब्जर्व करतले ताच्या कडेन एक मोडू आसलो आणि तो मोडू हर एक दीस येच्या पयले घरात हाडून तो शार्प करून व्हरतेत आसलो तितले मात्र न्ही गेल्ल्या कडेन जायते पोटी ताका शार्प करूंक जाय जे म्हण तो कोपा पेटो व्हरून वयतेत आसलो हे कित्याक करतलो त्या दाडा म्हाका समजूंक नातले पूण आज समजता कित्याक म्हणून सांगल्यार जर तर एक लांकूड कतरचें काम तुमचे कडेन मोडू आसा जर तर ते मोडू शार्प ना तर जाल्यार तुम्ही तुमचे एफर्ट चड घालीचे पडटा टाइम चड घालीचे पडटा आणि तातूंत रिझल्ट उणे येता तेच तुम्ही शार्प कर येलो तर जाल्यार तो मोडू कंडी जावन फास्ट कामां जातात आणि रिझल्ट वेगळी मेळटा ह्याच कारणा खातीर फिनान्शियल एज्युकेशन जावंक पुरो इतर लाईफ स्किल्सचे एज्युकेशन जावंक पुरो तुमकां समेस्तान गरजेचे कित्याक ते तुमचे स्किल्स शार्प करतात आणि पयशे तुम्ही जोडचे फास्ट करतात तुम्ही उण्या टायमार चड पयशे जोडून कित्याक तुमचे स्किल्स शार्प जाल्यात तितले मात न्ही तुमकां नवे नवे आयडिया येतात आणि तुम्ही इम्प्लिमेंट करूंक साध्य जाता जर तर तुमच्या फिनान्स विशयांत जर तर तुमकां नॉलेज जायचे आणि सारके वटेन तुमचे पयशे इन्वेस्ट करूंक जायचे कित्याक तुमचे ते हार्ड अर्न मनी तुमच्या कष्टांनी गळुल्ले जमयल्ले पयशे जावन आसात हांवें जायते पोटी थोडे सुखी करून म्हजे पयशे होगडायले आसात म्हाका हें पुरा कळीत जावच्या पयले आनी केदार हांवें चार्टर्ड वेल्थ मॅनेजर केलें आनी ताच्या उपरांत जायत्या कोर्सांक जायत्या जणांच्या सेशनाक वचून एटेंड केल्या उपरांत हांवें जायत्य संगती समजल्यात आनी आज तेच संगती म्हज्या समुदायाच्या लोकांक शिकोवच्याक हांव मुखार सरले आनी तें जावन आसा कोंकणींत पयले फावटी आर्थीक शिक्षण दिवचें जावन आसा म्हजे कडेन आशिल्लें नॉलेज हांवें हेरांक शेअर करीचे आनी तें एक देणें जावन आसा देवान म्हाका दिल्लें आनी ताच्या खातीर अपुर्बाय सो एक कोर्स तुमचे मुखार येत आसा आनी तुमचे स्किल्स फायनान्शियल स्किल्स शार्प करूंक जायचे तर खंडीत तर जाल्यार तुम्ही ह्या कोर्साक एटेंड जायच आणि बोवण्या दरीर सगळ्या एका वर्साचे तुमकां फायनान्शियल एज्युकेशन मेळटा आसा वेळ विभाग नाकाच आजच तुम्ही रेजिस्टर करा जायते तुमच्या कुटुंबाच्यांक तुमच्या भुरग्यांक हाच्या विशयान दांडिया आणि आम्ही सांगता या कोंकणींत सांगता हो आम्ही कोर्स शिकया परत तुमचे लागीं मेळटा फेब्रुवारीच्या 1 तारखेर कोर्स प्रारंभ जाता खंयच्याच कारणाक मिस करनाका